फुडल्या सुवातेर हांव मानान माचयेर आपणे दिता एडवोकेट स्वाती कारेकर हांकां की तांणी हांगा माचयेर येवचें. ती नोटरी प्रॅक्टीस करता सिन्स 2004 आनी बऱ्या उमेदीन ते काम करत आसात आनी तांकां ह्या वेळार मानान आमी माचयेर आपणे दिता. सगळ्यांचे देव बरे करूं. गो माता की. म्हाका दिसता ज्या उत्साहान भारत माता की वंदे. त्या 20,000 फॅमिली कितें जाता आसतलें. बोलो भारत माता की वंदे. भारतीय जनता पार्टीचा शिरोडकर हांचे लागीं की तांणी ह्या वेळार माचयेर येवचें. आमी उदरच्यान स्मायल म्हणटात पूण तुमची स्मायल तिगोवन दवरपा खातीर ती एक डेंटिस्ट आनी डेंटल सर्जन म्हणून वावर करतात म्हणून तांकां ह्या वेळार मानान माचयेर आपणे दिता. सद्या ती पब्लीक हेल्थ डेंटिस्ट एट प्रायमरी हेल्थ सेंटर कोर्तोलेन हांगासर वावर करतात. तांच्यो भयणी आसतल्यो हांव तुमकां सगळ्यांक येवकारतां. आमकां सगळ्या जाणांक एकी कडेन येवन काम करपाचें आसा. आमकां तांचे हांव मनपूर्वक स्वागत करता. तशेंच मिडिया साऊंड सिस्टम आनी तुमी सगळीं हांगा बशिल्लीं. कितलो बरो कॉन्सेप्ट न्ही की आपल्याच मतदारसंघातल्या वस्तुरीचो भोवमान करप आनी तो सुद्धा वेगवेगळ्या क्षेत्रांतल्या. म्हाका दिसता ह्या विचाराच्या इलेक्शनान हांवें काम पळयलें पण हे पळयता आसतना आमच्या गोंयान आशिल्ल्या म्हाज्या उत्तर प्रदेशच्यो भयणी आसतल्यो तुमकां सगळ्यांक राम राम. राम राम. ग्रँडर स्केल कशें तुमी पळयताय आनी कितले इम्पॉर्टंट आसा कित्याक महिला हजर जावपाचे. 2009 आसून आमी महिला दिन करीत आसा. एवरी टायम आमी चिंतता की न्यू कितें तरी तेंच्या खातीर करपाचें म्हणून. ह्या फावटी आमी काल स्पोर्ट्स डे घेतलो. ताका सुद्दां खूब संख्येन लोकांनी उपस्थिती लायली आमच्या बायलांनी आनी खूब उत्साह पळोवन म्हाका अशें दिसलें की एवरी इयर स्पोर्ट्स डे बीन करपाचो म्हणून महिला दिनाच्या पयलीं. आनी आयज आमच्या मदीं खास करून दक्षिणा मॅम येयल्लेली आसा आनी एवरी टायम जेन्ना आमी तांकां आपयता ती आसता आमकां गायडन्स दिवपाक. तशीच आमच्या खातीर एक मळमगोळचें न्हू पूण गोंयाच्या लोकां खातीर एक इन्स्पिरेशन ती आमच्या खातीर की एक बायल आपल्या घोवाच्या फाटल्यान कशी रावपाची, कशी तांकां सगळ्या वाटेन सपोर्ट दिवंक शकता हे आमचे खंय ना खंय आमकां मॅमा पासून शिकोवपाक पडटलें. आनी इतले संख्येन ह्यो आमचो विस्वास जो तेंच्यांनी आमचेर दवरला आनी देवा कडेन इतलेंच मागता तेंची जी कामां आसा 15 वर्सां जी आमच्या बरोबर तेंच्यांनी बीन त्रास काडला खंय ना खंय तेंची बी सगळीं स्वप्नां आसा जी पुरी जावनी आनी आमच्या हातीनसून तेंची कामां सगळी देवाच्या आशिर्वादान सगळीं कामां तेंची पुरी जावं इतलेंच मागतात. असोच प्रेम तेंचो जो आसा तो आमच्या बरोबर रावून इतलेंच मागतात. फाटलीं 15 वर्सां ती सातत्यान हे काम करत आसा. 17 वर्सांच्यान तांणी ही सुरवात केली आनी तांचो फर्स्ट नॅशनल न्यूज पेपर इन गोवा दॅट इज द टायम्स ऑफ इंडिया हातूंत सुद्दां तांणी काम केल्लें आसा. नेटान ह्यांचो गोश्यो सुरू करत करत तांकां बऱ्या उमेदीन आमी परबी फावो करून दिल्या. फुडलो जो आसा तो सुरू करुया. सद्या ती हॉस्पिसियो हॉस्पिटलान वावर करतात. सिनियर लॅबोरेटरी टेक्निशियन म्हणून तांचो वावर सुरू आसा. फुडल्या सुवातेर हांव मागता डॉक्टर वैष्णवी विश्वजीत देसाई. डॉक्टर वैष्णवी विश्वजीत देसाई हांचे लागीं की तांणी ह्या वेळार आयज इंटरनॅशनल वुमन डेच्या निमतान आयज तुमी पळयता हांगा व्हड संख्येन सगळी महिला हांगा उपस्थित हजारांनी महिला हांगा उपस्थित रावलेली आसा. खूब बरें दिसता जेन्ना जेन्ना आमी तांकां उलोवंक मागता सदांच ही महिला आख्खी आमची कॉन्स्टिट्युन्सी वांगडा येता. तेंच्यांनी सदांच तेंचो आदार तेंचो तेंको म्हाका दिल्लो आसा आनी जे म्हाजे कडसून जे तेंच्या लागून करपाक शकता त्या प्रमाणे हांव करपाक लागलेलो आसा. आयज आमचे चीफ गेस्ट म्हणून आमच्या मदीं आमची मॅडम सुलक्षणा सावंत आमचे मदीं उपस्थित आसा. तशेंच हांव आमचे लाडके गोंयचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताचे आभार मानता कित्याक आयज तुमकां सगळ्यांक खबर आसा तेजे लिडरशिपाच्या अंडर आयज मुरगांव गोवान कितलीशीं डेव्हलपमेंट कामां जी
पयलींच जावन आसली ती जावपाक फुडाकार आमी घेतलेलो आसा. तेजे भितर सगळ्यांक व्हडलें म्हणटा ते हॉस्पिटलाचो इश्यू आसा. दुसरें म्हणटा ते उदकाचो जो इश्यू आसलो तेजे लागून 1600 मेट्रीक क्युबीक मेट्रीक टनाची जी 2 टँक येता सो तेवूय आमची सँक्शन जाल्लेले आसा. सो अशे जे डेव्हलपमेंट प्रोजेक्ट आसा ते सगळे आतां जे इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आयज तुमी गोंयांत पळयता ते रोड्सान भितर आसूं ते एड्युकेशन आसूं हेल्थ सायडीक हे सगळे आमचे देण आसा आमचे गोंयचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताची. आनी आयज ते आख्ख्या महिलांक गोंयच्या महिलांसाठी फुडें काडपाक लागून ते प्रयत्न करीत आसा. तांच्या लागून वेगळी स्किमी तयार केलेली आसा जो कितलीशी महिला आयज तेजो बेनिफीट तांकां मेळपाक लागलेलो आसा. आनी जसो आमचो मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत सदांच म्हणटा की आख्खी गोंयचे महिलांक लागून जी आपली भयणी आसा तेंच्या लागून पावर करपाक लागून फुडें सरलेलो आसा. तसोच म्हाजो एक स्वप्न आसा की आमची आख्खी जी मुरगांवची महिला आसा तांकां सदांच आमी भयणी कशी मानलेली आसा आनी आमची आई माता हो स्थान दिल्लो आसा आनी तेंचो आदर करपाक आनी तेंची जी स्वप्न पूर्ण करपाक लागून सदांच हांव हातभार लायतलो. परत एकदां आख्ख्या ह्या हजारांनी येयलेल्या महिलांक सगळ्यांक मना काळजांसून हांव धन्यवाद म्हणटा की ते हांगा सगळे जाण उपस्थित रावले. मुरगांव मतदारसंघात येता कायम मुरगांव मतदारसंघाचो वेगवेगळो महिलां खातीर कार्यक्रम घेताच पण म्हाका दिसता महिलां खातीर अश्यो वेगवेगळ्यो योजना आसा आनी तो जो लाभ जो आसा तो सगळ्या महिलां मेरेन पावोवपाचें काम आमचे संकल्प ही करता. आयज तांच्यांनी स्वताच्या भाशणांत सुद्दां मेन्शन केल्ल्यो 2 गजाली आसतल्यो त्यो म्हणजे मेन म्हणजे हांगासर ज्यो वॉटर टँक्स ज्यो आसलेल्यो त्यो 2 इम्पॉर्टंट आसलेल्यो मतदारसंघा खातीर आनी त्याच बरोबर नवीन हॉस्पिटलाची पायाभरणी. हे दोनूय प्रोजेक्ट जे आसा ते खूब इम्पॉर्टंट आसा आनी प्रत्येक घराशी निगडीत आसा. आनी म्हाका दिसता ह्या दोन ज्यो तेंच्यांनी हांगासर आयज मेन्शन केल्ल्यो आसा वा घोशणा केलेली आसा हे 2 एक भेट जातली ह्या जागतीक महिला दिनाची सगळ्या महिलां खातीर आमच्या मुरगांवच्या महिलां खातीर. श्रद्धा आमोणकर जे आसतली त्याचबरोबर आमच्या आमदार श्री संकल्प आमोणकर आसतले ते सदांच लोकां प्रती तितलेच तळमळ बाळगणारी अशी व्यक्तिमत्वां आसात आनी ताच्याच खातीर तांकां एक उर्बा तांकां एक तेंको दिवपाक आनी तोच मान म्हणटात सो दिवपाक कायम म्हज्या हांगासर येवप जाता. खूब बरें दिसता की धडाडीन दोगूय जाणांनी भारतीय जनता पार्टीचें काम पळयतात, भारतीय जनता पार्टी महिला मोर्चाचें काम पळयतात. सो हांव तांकां खूब खूब यश दिता आनी 2027 जो 27 नारो दिल्लो आसा ह्या 27 गुजरात संकल्प भाई जे आसा हे आमचे 100% गॅरंटीड सीट आसतले आनी ताच्या बद्दल खंयसरूच दुमत ना आनी तांच्या ह्या कामाक हांव परत एकदा शुभेच्छा दिता. जागतीक महिला दिना निमित्ताच्या ह्या कार्यक्रमात हांव खूब सगळ्या महिलांक आमच्या मुरगांव मतदारसंघाच्या महिलांक हांव शुभेच्छा दिता आनी हांगा आसात आनी तितलोच व्हडलो टाळयो जावनी 32 फावटी तरी आमी गाळयो मारयात आनी तांची उर्बा जी आसा ती वाडयात. संकल्प भाईच्या वेळाचेर राजकारणान आयल्यांनी टमाटम करून सिक्सरी आनी फोरी मारत रावले. कालच्यानूच IPL सुरू जाल्यात पण आमचे चली भुरगे जे क्रिकेटीन वावर करतात आनी क्रिकेटर म्हणून आसात ते म्हळ्यार बाय हर्षदा राजा कदम हाचे लागीं मागता की तांणी ह्या वेळार माचयेर येवचें.